Talo upaneya Bapak putakat miak Gayon koruneyak Deva mokakaya Talo upaneya Bapak putakat miak Gayon koruneyak Deva mokakaya बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावां भयणांनो, आडकोळी वेळार आमी कोत्तलो वावर सोडून दिता वो कशें करून ताचेर उपाय काडटा. कश्टां वरवीं जायते पावटी आमचे भितर आसलेली शक्ती आमकां वळखूंक मेळटा. पूण जायते पावट फकत काळजीदार जावप पुरो ना, पूण सर्जनशील काळजीदार काळीज क्रिएटिवली करेजस हार्ट आमकां जाय पडटा. असलें काळीज ह्या मिसाचे भेटेन आमकां दर एकल्याक मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, सुरवातीच्या उतरांनी आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून कसलें काळीज आमी आपणावंक जाय तें आमकां सांगलां. भाग्योन झुजे भाशेन सोर जवनशील काळीज काळजीदार काळीज आमी आपणावंक ह्या मिसांत आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ मागुया. आमच्या काळजांतलें जायतें बरेंपण आमी एकामेकाक दिता. त्या पासत देवाक ह्या मिसांत जें बरें काळजांतलें आमचें येता ताचे खातीर देवाक दिनवासुया. आनी दुबाव विरेन जायते पावटी आमी असोक्तायेक सांपडटा. जायते पावटी स्वार्थी मन आमचें जाता, स्वार्थी काळीज आमचें जाता आनी आमी वायट करूंक पावता. असले आनी साबार पातकांचो उगडास काडून दोनया देवा लागीं बोगसणे मागुया. आमच्या पातक्यांची दूख धरून आनी बापाचे काकळुतीक उलो मारून सगळे आमी बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवडो अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्यांक देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोत्यो करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. Somya kakut kot kakut kot Krista kakut kot Krista kakut kot kakut kot Somya kakut kot Somya kakut kot kakut kot. प्रार्थुया. इलोसो वेळ ओगेपणान आमची कास्की मागणी आमच्या हुस्के कोती दूख कोश्ट आनी भोव करून आमकां एक बरें काळीज देवा कडेन मागुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सद्दां दुलोबाईन वागोय.
तुवें आमकां रोचलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजें सोवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरी समृद्धीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान आख्ख्या इस्रायलाक अशें सांगलें, म्हाका 120 वर्सां बोल्लीं आनी आतां म्हज्यान म्हाका जाय तशें भायर भितर सरूंक जायना. त्या भायर सर्वेस्परानूय म्हाका सांगलां, तूं ही जॉर्दान न्हंय उतरचो नाय. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मुखार वेतलो. ह्या राष्ट्रांचें निसंतोण करून तांकां तुमचे आधीन करतलो. आनी सर्वेस्परान सांगलां तशें जोसुये तुमचे मुखार वेतलो. सिहोन आनी ओग ह्या अमोरितांच्या राजांचें आनी तांच्या गांवांचें सर्वेस्परान निसंतोण केलें तशें तांचेंय करतलो. आनी सर्वेस्पर तांकां तुमचे आधीन करतलो. आनी हांवें तुमकां घाल्ल्या हुकुमा प्रमाणे तुमी तांचे तांय करतल्यात. धीर घेयात आनी घोट रावात. तांकां भिये नाकात, तांचे मुखार कांपू नाकात. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुजे बरोबर चलतलो. तो तुका विसरचो ना म्हूण सांडचोय ना. तेन्ना मोइजेसान जोसुयेक आपयलो आनी आख्ख्या इस्रायलाचे हुजीर ताका म्हणलें, धीर घे आनी घोट राव. जो देव सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजांक दितलो म्हूण सोपूत दिला त्या देसान तांचे बरोबर तूं भितर सरतलोय आनी तूंच तो तांचे आधीन करतलोय. सर्वेस्पर तुजे मुखार चलतलो. तो तुजे बरोबर आसतलो, तुका सोडचो ना आनी सांडचोय ना. भिवू नाका, आंग काडूं नाका. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. सर्वेस्पराचें दायज ताची पोरजा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराचें दायज ताची पोरजा. सर्वेस्पराचें नांव परगट कोत्ता. चलात आमच्या देवाची वडवीक गाजोयात. तो आमचें कडप ताचें काम सोपून, कित्याक सगल्यो ताच्यो वाटो प्रमाणीकपणाच्यो. जबाब, सर्वेस्पराचें दायज ताची पोरजा. पुर्विल्ल्या दिसांचो उगडास कर. काळा फाटल्यान काल, गेल्लीं वर्सां मनांत हाड. तुज्या बापाय लागीं विचार, तो तुका शिकयतलो. तुज्या वडिलां लागीं विचार, तीं तुका सांगतलीं. जबाब, सर्वेस्पराचें दायज ताची पोरजा. जेन्ना सर्वेस्परान राष्ट्रांक आपआपलें दायज दिलें, जेन्ना मनशाच्या भुरग्यांक वांटून घाल्लीं, तेन्ना देवाच्या पुतांची संख्या पडल्यान तांच्यो शिमो थारायल्यो. जबाब, सर्वेस्पराचें दायज ताची पोरजा. पूण सर्वेस्पराचो वांटो म्हणल्यार ताची पोरजा. जाकोब ताच्या दायजाचो वांटो. एकलो सर्वेस्पर ताका वाट दाखयता. ताच्या सांगाता पोरको देव आनीक ना. जबाब, सर्वेस्पराचें दायज ताची पोरजा. शुभ वर्तमानां सगळीं उबी रावया. Zoe sorvesporak, Zoe, Zoe sorvesporak, Zoe, Zoe, Zoe sorvesporak, Zoe, Zoe sorvesporak, Zoe, Zoe, Munis nui zundia vorvi, Jazo ganjivo asa. Deva donat lehutor, taco dziuposta, Zoi sorvesporak, Zoi,
Soy sorves porak, soy, soy. Soy sorves porak, soy. Soy sorves porak, soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू बसून शिकवण दितालो आनी गालिलियेच्या आनी जुदेयाच्या गांवांतले आनी जेरुसांतले फारिसेव आनी धर्मशास्त्री येवन थंय बसले. आनी पिडेस्तांक बरी करूंक सर्वेस्पराची शक्ती तांचे सोवे आसली. तेन्ना कांय दादले आर जाल्ल्या एका मनशाक अंथरुणार घालून घेवन आयले आनी ताका भितर हाडून ताच्या फुड्यान दवरूंक सोदताले. पूण लोकांक लागून खंयचेच वाटेन ताका भितर हाडूंक मेळनासले देखून ते पाटोसाचेर चडले आनी नोडे काडून अंथरुणा सयत ताका मोदेकात जेजू मुखार देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन ताणें म्हळें, मनशा, तुजी पातकां तुका भोगसली. आनी धर्मशास्त्री आनी फारिसेव आपल्या मोनांत म्हणूंक लागले, देव निंदा उलोवपी हो कोण? देवाक मात सोडून कोणाच्यान पातकां भोगसूंक जाता? ताचे चिंतप जाणा जावन जेजून परतीपाड केलो. तुमच्या मनांत तुमी तशें कित्याक चिंतात? तुजी पातकां तुका भोगसली, वो उठ आनी चल, आंतले खंयचें म्हणूंक ओदीक सोंपें? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां भोगसूंक पदवी आसा म्हूण तुमकां रुजू करचे खातीर ताणें आरकाराक म्हळें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तुजें अंथरूण घे आनी तुज्या घरा वच. आनी रोखडोच सगल्या उजीर उठून आपूण न्हिदलोलो तें अंथरूण घेवन तो देवाची तुस्त करीत आपल्या घरा गेलो. आनी सगळीं एकदम थोटाकली आनी देवाक वाखाणली आनी भिरांतीन भरून म्हणटाली, विचित्र वस्तू आमी आयज देखल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड इश्टानो, आयज आमचो विशय जावन आसा जेजूक अणभवया, सर्जनशील काळजीदार काडीज आपणावया. सर्जनशील काळजीदार काडीज म्हणजे अ क्रिएटिवली करेजियस हार्ट. इश्टानो, आमच्या जिवितांत जायत्यो आडकोड्यो येतात, तर ह्या वेळार असल्या एका आडकोडीचो उगडास कर. ती जावं येता फामिलींत, वावरा जाग्यार, संबंदीक वाटेन, आर्थीक व मानसीक वाटेन, शेजाऱ्या मदें, भाटांचो प्रश्न, पयशाक लागून वो मोगा बाबतीन. तुमचे फुडें हो प्रश्न आयलो तेन्ना तुवें कितें केल्लें? इश्टानो, आमच्यान दोन उपाय घेवं येता. आडकोडी वेळार आमच्यान आमी सोडून दिता आनी चलूंक लागता, वो कशेय तरेन त्या आडकोडीचेर जोयत व्हरूंक आमी उपाय काडटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत कांय दादले आर जाल्ल्या आपल्या एका इश्टाक अंथरुणार घालून घेवन आयले. पूण जेजू घरा भितर आसलो आनी घरा सरभोंवती एक व्हडली उरपूंच आसली आनी ह्या खातीर तांकां खंयच्यानूच भितर सरूंक जायना जालें. देखून ते पाटोसाचेर चडटा. पाटोस उक्ती करून त्या आर जाल्ल्या मनशाक ते जेजू मुखार देंवयतात. ही घडणी अदीक बरे भाशेन समजून घेवंक इस्रायलांत आसलेली घरां कशी आसली ती आमी जाणा जावंक गरज. इस्रायलांत चडशीं घरां सोपाट पाटोसाची म्हणजे फ्लॅट रूफ आसताली. पावसाचें उदक देंवून वचपाक तो पाटोस मातसो आडवो आसतालो.
तांची पाटी एके वण्टीसान दुसरे वण्टी पासून पावताली आनी ती पाटोस उक्ती करूंक सोंपें आसलेलें. इस्रायलाचो लोक मेल्ले मोडे पाटोसानूच भितर आनी भायर काडटाले. हाचेर आमी इल्लोसो नियाळ केल्यार त्या आर जाल्ल्या मनशांचे इश्ट त्या आर जाल्ल्या मनशाक एक मेल्लो कसो चोकला देंवयलो. तो कुडीन जिवो आसलो पूण पातकाच्या मोरणान तो सांपडलोलो. तांच्या आर जाल्ल्या इश्टाक जेसूशी हाडूंक ते दादले काळजीदार आसले. पूण जेन्ना लोकांची व्हडली उरपूंच ताणें पळयली तेन्ना तांच्यान निबा करूंक जाताली, एक्सक्युजीस करूंक जाताली. जायतो लोक आसा, अंतरूण घेवन आमच्यान भितर कशें सरूंक जाता, आमच्यान जावचें ना. वो तांच्यान म्हणूंक जातालें आमी प्रयत्न तरी केलो पूण आनी हें म्हणून तांच्यान घरा वचूंक जातालें. पूण तांणी अशें करूंक ना. ते काळजीदार आसले खरें पूण त्याच बरोबर ते सर्जनशील क्रिएटीव जाले. दारांतल्यान भितर सरूंक जायना. बरें, पाटोसाचेर चडोवन पाटोस उक्ती करून त्या आर जाल्ल्या मनशाक तांणी सोकल्या देंवयलो. ते काळजीदार आसलेले पूण सर्जनशीलूय ते जाले. आनी हे तांचे सर्जनशील काळजीदार काडीस पडून तांचो भावार्थ पडून जेजू त्या आर जाल्ल्या मनशाची पातकां बक्षिता आनी ताका पेकोवणी दिता. इश्टानो, पाप साहेब फ्रांसीस बायगिवोन जुसेक सर्जनशील काळजीदार काळजाचो बापूय म्हूण परगट करता आपल्या आपोस्तोलीक चिटीन पात्रीस कोर्दे हातून. बायगिवोन जुसेक देवान मारयेक आनी जेजूची काळजी घेवन विचून काडलेलो. ताका ही म्हत्वाची जबाबदारी दिलोली. देव ताका सुचयतालो तसोच तो करतालो. बोडव्यान देवदूतान ताका सुचयलें की मारयेक आपली पोतीण घेवंक ताका सुचयलें तेन्ना तो विचार करिनासतना ताचें सांगणें आयकता. तशेंच जेन्ना रातच्या वेळार स्वप्नांत देवदूत ताका सांगता तूं मारयेक आनी जुजेक घेवन तूं इजिप्टाक पडून वच, तेन्ना विचार करिनासतना तो मारयेक आनी जुजेक घेवन तो इजिप्टाक पडून वेता. इश्टानो, बायगिवोन जुसे फकत काळजीदारूच न्हय पूण तो सर्जनशीलूय जावन आसलो, तो क्रिएटीव जावन आसलो. इजिप्टाच्या देशांत एक निर्वाशी कशे ते जियेताले तेन्ना तांकां जेवणखाणाची गरज आसली. घर आनी वावर तांकां सोदूंक जाय आसलो. पवित्र कुटुंब दुसऱ्या कुटुंबा भाशेन तांकांय प्रश्न आसले. पूण ह्या सगळ्या प्रश्नाक बायगिवोन जुसे काळजीदारपणी तो फुडो करता. आपणाक दिलोली जबाबदारी तो बेस बरे तरेन पाळटा आनी मारयेक आनी जुजेक जेजूक सुरक्षीतपणी ताणें सांबाळली. इश्टानो, आमच्या जिवितांत आमकां वेगवेगळ्यो तरेच्यो आमकां जबाबदाऱ्यो आसात. कुटुंबांत, समाजांत आनी पवित्र सभेंत. कुटुंबीक जिवितांत एक बापूय कसो, एक आवय कशी, भुरगे कशे, वो कामा जाग्यार वावराडी कशे, आमकां जायत्यो जबाबदाऱ्यो आसात. म्हजी जबाबदारी हांव काडीज मोन घालून पाळटा काय वो आडकोडी वेळार हांव ती सोडून दितां. समाजीक जिवितांत हांव म्हज्या अंतस्करणा प्रमाणे वावुरता पूण कोण म्हजे विशीं वायट उलयता तेन्ना हांव तो वावर सोडून दितां. जायते पावटी बरें करूंक गेल्यार म्हजेरूच वायट येता आनी ह्या खातीर हांव तो बरो वावर सोडून दितां. अशी आमची वागणूक जाता काय? पवित्र सभेंत आतां इश्टानो 2 वर्सां सुमार आमी लोकसंपर्क साधनाच्या आदारान आमी मिसाचे भेटींत देवाच्या उतरांत आमी देवाच्या संबंदांत आमी आमचो भावार थिरायल्या. नवे तरेन आमी आमचो भावार जिवंक आमी प्रयत्न केलो. आमचो क्रिस्ती भावार्थ न्हयच फकत हांव आनी म्हजो देव पूण हांव, म्हजो समुदाय आनी म्हजो देव. ह्या खातीर ह्या महामारी वेळार, ह्या पॅन्डेमिका वेळार आमच्यान हे समुदायक मोन कशें जिवंक जाता
जावं इगोर्जीन वो समुदायांनी वो आमच्या घरांनी आमी हे समुदायक मोन हे कम्युनिटेरियन स्पिरीट आमच्यान कशे तरेन वाडूं येता. आयज आमकां सर्जनशीलपणी क्रिएटिवली चिंतूंक आव्हान. भाग्यवंत कायतान रोमाच्या शारांत जियेतालो तेन्ना थोड्या पाद्रींच्या जिवितांत ओत्मीक आनी नैतीक आडसाय ताणें पळयली. ह्या कारणाक इगोर्जेची सफाई एक्लेसियल क्लिनिंग जावंक जाय आसली म्हूण तो जाणा आसलो. मार्टिन लुथर आनी भाग्यवंत कायतान दोगूय यादनीक दोगांयकूय इगोर्जेची सफाई एक्लेसियल क्लिनिंग करूंक सोदताली. पूण दोगांयनी वेगवेगळे मार्ग वेंचून काडले. मार्टिन लुथर इगोर्जे आड झुजलो आनी फूट घालून ताणें प्रोटेस्टंटाचे जोमे स्थापले. दुसरे वाटेन भाग्यवंत कायतान इगोर्जेंतूच रावन इगोर्जेंत भितरल्यान ताणें प्युरिफिकेशन शुद्धी केली आनी नवसोरणी केली. आमी आनी हे तरेन ताणें आपल्याच्या स्वताच्या जिवितांत पयले सुवातेर बदलणी नवसोरणी आनी शुद्धी करून त्या दुसऱ्या यादनिकाक तो एक नमुनो जालो. ह्या वरवीं भाग्यवंत कायतान सर्जनशील काळजीदार काळजान ह्या प्रश्नाक फुडो करून तो आपली यादनिकी जबाबदारी बरे तरेन तो पाळटा. इश्टानो, आमच्या जिवितांत जायते पावटी प्रश्न येतात, आडकोडयो येतात तेन्ना आमकां दिसता देव आमकां आदार दिना, तो आमच्या सांगाता ना. पूण देव आमकां केन्नाच सांडिना, तो आमकां केन्नाच सोडिना. बगोर आमी सर्जनशीलतायेन वो नवे तरेन क्रिएटिवली ह्या आमच्या प्रश्नाक जबाब सोदूंक तो आमकां हुस्कायता. हेंच करूंक आयज आर जाल्ल्या मनशांचे इश्ट भाग्यवंत सुसे आनी भाग्यवंत कायतान आमकां नमुनो. तर इश्टानो, ह्या वेळार जेन्ना जेजू खरेपणी ह्या आल्ताराचेर हाजीर जातलो तेन्ना सगळ्यो आमच्यो जबाबदाऱ्यो आमचे प्रश्न आमी ताच्या हातांत घालुया. खेरीतपणी ज्या प्रश्नाक आमकां जबाब मेळना ते प्रश्न आमी ताच्या हातांत घालुया आनी आमच्या फुडल्या जिवितांत आमी पावल मारतना सर्जनशील काळजीदार काडीस अ क्रिएटिवली करेजियस हार्ट आमकां दी म्हूण आमी जेजू लागीं मागुया. उबी रावया. देवाच्या उतरान आनी देवाच्या उतराचे म्हणणेन आमचे दोळ्या मुखार एक आव्हान मांडलां. हें आव्हान फुडें व्हरूंक आनी आमी सगळीं भाग्यवंतपणान वाडूंक ह्या वेळार थोडीशी मागणी बापा मुखार घालून आमकां कृपा आनी बळ बापाचें मागुया. धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या पाप साहेबान विस्पांनी आनी यादनिकांनी आडकोळी वेळार काळजीदारपणी जेजूक साक्षी दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. राजकीय फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या कोविड महामारी वेळार सर्जनशीलपणी लोकांचें चिंतून पोरजेच्या बरेपणाक फावो ते निर्णय घेवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. कोश्टां दोगदां मदें निराशी जालोल्या पासत मागुया. ह्या कोविड महामारी वेळार सगळ्या गोरेब्यांनी वेगवेगळे तरेचे प्रश्न उप्रासल्यात. तांकां ह्या कोश्टांक फुडो करूंक जाणवाय आनी कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा,
आमकां दोयेन आयकून घे. जबाबदारेन जिवीत जेवूंक सर्जनशील काळजीदारपण मागुया. आमच्या जिविताच्या आडकोळी मदें आमी निराशी जाता तेन्ना आमच्यो जबाबदाऱ्यो सोडिनासतना काळजीदारपणान भागयोन कायताना भाशेन आमी प्रश्नांक फुडो करूंक बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागतां बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. बापा, ही थोडीशी मागणी बावाडतान आमी तुजे मुखार दवरल्यांत ती आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमेन. देणी आमची भेटूंक खाता, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां तूं कोरपिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. Confondo altrar hatau, soros somor pitau. Amche suktuk sorbetoitau, madung gemon vinod kortau. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या अनाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कोर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सद्दां ओंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाचे देवा, सर्व काळे आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बाबाडतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टाव. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dolbarazzo sorvespor tu. Surgani sonsar bolia, tuja voi pohovan, usurgi tu casoi soi. Sorvespora cenavi, yetata casoi. Usurgi tu casoi soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलीच कुशीन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे बसत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक. तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलीं. हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन बावार्थाचो घूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोमया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन झुजेवाज, बागेवन कायतान आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सगळे आमी बाबार्थान विस्वासान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळलींक पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय
कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाडताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. खुशाल मनान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. हो आसा आमचो सोमी, ताचें काळीज सगळ्या गुणांनी भरलेलें काळीज, आनी हे सगळे गूण घेवन तो आमच्या काळजांनी येता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली सगळे आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Cáliz moche tu contrecta, Jesús, calzant mochean. Cáliz moche tu contrecta, Jesús, calzant mochean. Ashen tuka shevuk rauta, bagoya shatar kamocha. Ashen tuka shevuk rauta, bagoya shatar kamocha. मोगाच्या भावां भयणांनो, आमी 2 दिसा जेजूक उंड्या रोगतान आमी शेवूंक आशेता, पूण हे महामारी वेळार आमचे लागीं तें घडना. देखून ह्या वेळार ह्या आत्मीक कोमयांक घेवंक आमी तयारी करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हाज्या आत्म्यान शेवूंक आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कडसरांक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा,
ह्या सोर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोटायेन भरलें. सोर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू कोण भोवून सर्जनशील काळजीदार काडी सांपडावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत कायतानाचे नोवेनाचे मागणे. सोर पदवेदार आनी मोगाळ बापा, सांत कायतान तुज्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावात्यांची जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली. आपल्या जिवितांत आनी मुळयारपणान बापा तुजेर पातयेवन तो जियेलो. ताचो विस्वास, त्याग आनी ताणें तार घेनासतना दुबल्या धाकट्यां पासत केल्ली सेवा चाकरी तुका मानवली. त्याच पासत ताचे विणवणेन नोकरी नासवल्यांक ती फावो जावची म्हूण तांचो आस्कारी तुवें ताका केलोय. तुवें ताका दिल्लें हें देणें आमी कालतेपणी वळखून घेता आनी तुजे सासायेचेर पातयेवन ताकाच फुडें घालून आमकां हो उपकार फावो कर म्हूण मागता. कांय घडयो ओगेपणान सारून भाग्यवंत कायतानाचे विणवणेन बापाक आमच्यो गरजो उबारूया. ह्या वरवीं आमचो बावाट बोरवाचो आनी मोग तुजेर बापा आमी थिरावंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Oh glorioso Señor San Caetán, oh glorioso Señor San Caetán, rogay, rogaya, rogay, rogaya, rogaya, Jesus por nos. Rogay, rogaya, rogay, rogaya, rogaya, Jesus por nos.